कविता वाचूक अनुमती दिलेले जयश्री काका आभार जावन आसत. कवितेचे नाव वाटेक दोळ लावन. तू एक पावटी जायत म्हण, तू एक पावटी जायत म्हण. हांव येता मोगारे कळलो फुलील वरी, चरडान मोगान उलयल्या वरी. रात्रीचे काळ गर्भांतल्यान फाल्ले फुटील वरी, भरील पोटांतल्यान ठेंकार सुटील वरी. तू म्हणता नाका, आता उलोव नाका, परंतु म्हाका एक सांग, मैल गटले लांब निदिले हे मौनाक वाचा फुटतली केन्ना? रेतीन घडचे हे तेम तेम उदकाच्यो झरयो व्हळतल्यो केन्ना? आकाशांत पसरलेली धवी फुल्ल मोडाक पावसाचो गर्भादान करतलो कोण? झैन थंय लगाम नासतना वोंचे वाऱ्याक दिको राबयतलो कोण? तू ना म्हणता जाण, तू ना म्हणता हांव जाण, पण एक आयक तू मी जाण. मेगेन एकी सानी गिरबंजशी आशा कर नका निराशा. काळकाचे फाटीर साटिल्ले उजवाडाक कर उक्तें दार. जावो तुगेल जीवन प्रफुल्ल मंदार. वाऱ्याक हालू पान, गमगमीत जावो सगळे रान. सूर्य बावनू रात्रीच्या पाळ्यांत न्हिदून, नक्षत्राची जाळी ताका पांघरून. हांव बसतली वाटेक दोळ लावन, युगा युगा. परतून एक पावटी मेगेले आनी तुगेल मध्ये रात्री पाय पसरून न्हिदूं पर्यंत. परतून एक पावटी मेगेले आनी तुगेल मध्ये रात्री पाय पसरून न्हिदूं पर्यंत.